किर्तन 46, साम्स 46. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यार, दोंगर दर्याचे गुडयेंत पडती जाल्यार, दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताचे उचांबळायेन दोंगर थरथरतीत जाल्यार आमी भियेवचें नांव. दळबराचो सरेस्पर आमचे सवें आसा, जेकोबाचो देव आमचे खोटें. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोस हाडटात. देव शहरांत आसा, तें हालचें ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां थरथरतात, राजवटां दंडळतात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरून वता. दळबराचो सरेस्पर आमचे सवें आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटें. येया, सरेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्या विस्मिता. पृथ्वेर शेकान शेक तो झुजां सोंपयता, दोणू तो मोडटा, भाल्याचे कुडके करता, डाळ उज्यान घालून लासता. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रा मदें सर श्रेश्ठ, पृथ्वेर सर्वश्रेश्ठ दळबराचो सरेस्पर आमचे सवें आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे.